Like, subscribe, and get notified. GFA is ready to host Bausaib Bandhavkar Trophy second edition with one Australian team and one Argentina team. And आम्ही गोंयकारांक उले मारता. We are ready, ground is ready, everything. Crowd येवचो, सगळ्यांनी इंटरनॅशनल क्लब जे खेळपाक येता हांकां सपोर्ट करपाक येवचो. आनी आमच्यो लोकल टिमी आसा डेम्पो, चर्चिल ब्रदर्स, स्पोर्टिंग क्लब द गोवा, FC गोवा जे आनी ISLाच्यो दुसऱ्यो टिमी आसा चेन्नई FC, मागीर तुमची ओरिसा FC. सो सगळ्यांनी गोंयकारांनी येवचें आनी दाखोवन दिवचो फुटबॉलाचो कितलो मोग आसा तो आमकां. आमी जाय ते तुकोस घेतल्या. वी आर व्हेरी लास्ट 4-5 months we tirelessly working for this tournament for grand success. आनी क्राउड येयलो जाल्यारूच ते टोर्नामेंटाचो आनीक हॅपिनेस येतले आमकां. GFA एक्झिक्युटीव मेंबरांनी जायते टायर्डीसली काम केल्लें आसा. गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा, डायरेक्टर ऑफ यूथ एंड अवेर तेंच्यांनी हें केल्लें आसा. आनी गोवा गव्हर्मेंटान फूल सपोर्ट केल्लो आसा आमकां. सगळ्यांनी येवचें आनी मजा घेवचो. मिन्स यू शूड एन्जॉय द इंटरनॅशनल टिम्स गोंयान कशी आनी आमचे गोंयचे प्लेयरांक कितें मोटिवेशन मेळटलें तितून हेच आमची आशा आसा. आनीक आयज ऑस्ट्रेलियाची टीम 11 o'clock पावता दाबोली एअरपोर्टार. थिंगाय तुमी तांकां वेलकम करपाक येवचें म्हणून हांव सगळे आमचे गोंयकार भावांशी फुटबॉल मोग्याशी मागता. येवचें आनी एन्जॉय करचो बाळासाहेब बांदोडकर मेमोरियल ट्रॉफी. तुजो केन्ना स्टार्ट जाता टोर्नामेंट? 24 तारखेर फर्स्ट मॅच जातली 4 o'clock आनी सेकंड मॅच जी जातली फर्स्ट मॅच जातली FC गोवा आनीक स्पोर्टिंग क्लब द गोवा 4 o'clock. सेकंड जी आसा इनॉग्रल मॅच ती जातली डेम्पो स्पोर्टिंग आनीक ब्रिस्बन आमचो जो ऑस्ट्रेलियाचो क्लब आसा तेंचे मदें जातली. आनी एवरी डे 2 मॅची आसतल्यो. आनीक फायनल जातले 6 तारखेर 7 o'clock. तिकेटी आमी दवरल्या 50 rupees ईच तिकेट ईच मॅच. म्हणल्यार दोनी एक तिकेट जी घेता 100 rupeesची दोनी मॅचीक ती यूज जातली. आनीक वेस्ट अपर जी आसा ती आमी 200 rupees दवरल्या. दीस इज जस्ट मिनिमल कितें सगळ्यांनी येवन पळोवचें म्हणून आमी एक कित्याक फ्री म्हणलें की सगळें हें जाता. सो एटलिस्ट सम डेकोरम आसचो म्हणून आमी तिकेट दवरलेली आसा. आनी 100 rupees गोंयकारांक व्हडलें हें ना. सो फुटबॉल मोग्यान आनी स्कूल भुरग्यांक आमी फ्री दवरलेले आसा. कोण अंडर 15 स्कुलान जितले भुरगे घेवता गर्ल्स जावं बॉयज जावं तांकां हो टोर्नामेंट फ्री आसा. ओन्ली कोण जे एल्डर्स येता तांकां आमी 100 rupees आनी 200 rupees दिल्ले. Watch on Herald TV.